सर्वेस्पोराक वाखाणात. सगल्या मनशानो, सगल्या मनशानो, देवा गायन करात. उल्हासानी, उल्हासानी, सर्वेस्पोराक वाखाणात. सगल्या मनशानो, सगल्या मनशानो, देवा गायन करात. सर्वेस्पोराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात. सद्गीतां गावन भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबडो, व्हडे खुशालकायेन आयज आमी सगलीं भाग्योन फ्रांसीस शावेराची परब समरमताव. दोन्ही देवान भाग्योन फ्रांसीस शावेराक आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्याक आनी गोंयच्या राखणदाराक संवसारान धाडलो. ताजी भक्ती आमकां सगल्यांक आसा. तर मागुया, भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या आदारान आमचे जोड एकल्याचेर, आमच्या फामिलींचेर, आमच्या कुटुंबाचेर आनी आख्ख्या गोंयचेर, शाराचेर देवान आशिर्वाद घालूंक. आयच्या मिसांत मागता फातिमा कोस्ता ओतम्या बासोत, डेनिस डिसोजा ओतम्या बासोत, झेवियर कोसास्यो फेर्नांदीस ओतम्या बासोत, आगुस्त पेरेरा ओतम्या बासोत आनी एंजल रोद्रिगीस इंदेसांव बासोत. काळजांत जावन दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमया, काकलूत कर. सोमया, काकूत तूं कर. पातक्यांक आपोवंक आयला, क्रिस्ता, काकलूत कर. क्रिस्ता, काकूत कर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोमया, काकलूत कर. सोमया, काकूत कर. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक, आमची पातकां बोगसर आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. मोहिमा देवाक कुंसर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दीन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्या पुता, सोमया देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बाग्योन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसां देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतली. त्याच आमच्या मोगाळ सरवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे तालीन आमची काळजां लासू आनी ताचेर बावार दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आमी संतोश भोगूं. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव, तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मदेकात आपली राजवडकी चलयत आसा सासनाच्या सासनांक. आमेन. आमेन. जेरमियास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मोचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो, राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा, पळय, हांव उलोवंक नकलो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटा ताचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब. सगल्या संवसारान वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगल्या संवसारान वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो, देवाक वाकानात. सर्वय परजानो, यावेक नावाडात. जबाब. सगल्या संवसारान वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची थीर खुशी, दोयाल आमचो देव सासनांक विस्वाशी. सबाब. सगल्या संवसारान वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. बागियोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणानो, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका व्हडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजी खुशी हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे खुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुकट परगट्टां, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सरी हांव स्वादीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगलोच गुलाम जाला, सगल्याचो गुलाम जाला. ओस्कोतांक जोडून घेवंक ओस्कोता बरोबर हांवूय ओस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सोगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगलें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गार. Hallelujah, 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 hallelujah. वचात आनी सगल्या देसांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाल संवसार सोरो पर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा, म्हणटा सोमी. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. इकरांक दिसती पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगले रुचणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सत मानतीत आनी पवित्रतान घेयत तो सरवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फॉर्मोण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो, म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आत्वो बासो उलयतलीं, सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय ती पियेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंताचेर हात दवरून तांकां बरीं करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर स्वर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. ताणें वचून सगल्या कडेन शुभ वर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वाकानी तुका क्रिस्त. म्हज्या भयणी भावानो, व्हडे खुशालकायेन आयज आमी आमच्या गोंयच्या पात्रोनाची आनी गोंयच्या आस्काऱ्याची, गोंयच्या सायबाची परब समरंभता. जेजू ह्या संवसारान देवाचें राज परगटूंक आयलो, देवाचें राज विस्तारूंक आयलो आनी जेजून आपल्या जिवितान देवान दिल्लें काम सोंपयल्या उपरांत तो स्वर्गार वेच्या आदीं ताणें आपल्या शिसांक एकठांय केले आनी शिसांक हो हुकूम घातलो, वचात आनी सगल्या संवसाराक म्हजी बरी खबर परगटात, वचात. आनी बागियोन फ्रांसीस शावियर जालो जेजूचो एक व्हडांतलो व्हड शीस, जाणी आपल्या जिवितांत कितें करूंक जाय आसलें तें सगलें सोडून दिलें आनी जेजूचें कार्य ताणें आपल्या हातीन घेतलें. जेजूचो संदेश ताणें मानून घेतलो, वचात आनी सगल्या संवसाराक म्हजी बरी खबर परगटात. आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर जालो जेजूचो जिवो गवाय, जो आपले आपलो गांव, आपलो देश, आपलें शिकप सगलें सोडून दिता जेजूच्या मोगा खातीर. इतलो तो जेजूच्या मोगान लासतालो आनी गोंया येवन ताणें आमकां गोंयकारांक जेजूची ओळख दिली. भाव भयणीनो, बागियोन फ्रांसीस शावेराचे जिवीत जावन आसा आमकां एक उत्तेजन, इन्स्पिरेशन. आमी आयज हांगा ह्या मिसांत वांटो घेवंक आयल्या बागियोन फ्रांसीस शावेराक एके भाशेन मोहिमा दिवंक, वाखाणूंक, पूण ताचे वरवीं देवाक मोहिमा दिवंक. पूण आमचें जिवीत जावंक जाय भाव भयणीनो जेजूची गवाय. आमच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूक परगटूंक जाय. घोडेक आमच्यांनी उतरांनी घोडेक जावचें ना, आमकां घोडेक सेरमांव दिवंक घोडेक घडना, पूण उतरांनी न्हय पूण कोरद्यांनी दिवया. कुटुंबान पयले सुवातेर आमचें कुटूंब जावनी जेजूक गवाय दितलें कुटूंब, जंय मोग आसा, भावपण आसा, एकचार आसा, विस्वाशीपण आसा. जायते फावटी आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयता साक्रामेंताचो आनी साक्रामेंताची आनी मागीर डुप्लिकेटूय आसतात. असलें कुटूंब आमचें क्रिस्तांव कुटूंब जाल्यार बाबडो ओरिजिनल आनी डुप्लिकेट. ओरिजिनल बेश्ट नांवाचो ओ नांवाची, डुप्लिकेटूय आसा. कसलें कुटूंब बाबडो, कसलें आमी आमच्या जिवितांत जेजू गवाय दितले. शेजारा मदेकात बाबडो तशेंच चलता, भावपण ना, एकचार ना, एकवट ना, दुस्मानकाय भाटांक लागून, माडांक लागून, चुट्टांक लागून, खोलयांक लागून. आनी तरी मिसाक येता आनी क्रिस्ताची कूड म्हणटच व्हडली जीप भायर काडटा. हे जिपेंतल्यान घरा वचून मागीर गायी सोंवता, दुसऱ्यांची निंदा करता, दुसऱ्यांक खाला उडयता ते जिबेन, आनी ते जिबेन जेजूक घेता. भावणी न्हू, हें जावन आसा डुप्लिकेटपण. जेजूक नाका आमी डुप्लिकेट जाल्ली, आनी डुप्लिकेट जाल्यार जेजू आमकां आपल्या राजान घेवचो ना. फ्रांसीस शावियर जालो ओरिजिनल आनी देखून ताची कूड आजून पर्यंत कुसोंक ना. तुजी आनी म्हजी रोखडीच कुसतली आनी जायते फावटी मरच्या आदींच कुसता. बाबडी न्हू, आमी जावया जेजूचे नीज पाटलावता, दोळे धांपुया आनी बागियोन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमकां सगल्यांक देवाची कृपा, देवाचो मोग आनी देवाची शक्ती मागुया. बागियोन फ्रांसीस शावेरान आमचेर आशिर्वाद घालचो. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोजगाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी संभावलो, आंकवार मोरी थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सा सोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदविता देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुवें तांची आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यान, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे बॉक्सरे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बापा नामचे लागीं देव तुका उत्तम देणी, देखून आमी तुजी भुरगीं आकी प्रिथम कोता वेदी तिचेर तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वां उर्सोसनी. मोगाल बापा घे तूं मानून हें सामगेलें फोरोणेपण, ताटान कासीन दिता घालून तुका आमचें हें सीन अर्पण. हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण व्हडल्यान मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमचे नाकी पवी सुवेच्या देवाक सर्वेस पोर मानून घेवंक. देवा सर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत खुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या बलिदानान आमी तुका समर्पिताव. खुर्सा वरवीं मेल्ल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जमा हाडूंक बागयोन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भाव भयणीक पासत तांचे बरोबर तुजे शी आमी पावच्यात. उतरान तुजे जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदरा सस्ताच्या देवा सरकाळी आनी सर्वताय तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शाविये तुज्या भक्ताच्या मनांक ही परब समरबूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताजें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताजी शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताज्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्ता सगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबराचो सर्वेस पोत तूं स्वर्गांनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. हूं स्वर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय. हूं स्वर्गी तुका सोय सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासुंद मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ती म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्तीक कोराराचें रगत पातकाचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशा बसत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गोट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उदक खाताव आनी कालसींतले पियेताव, तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव. हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणची काल सुखा समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस्क आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबाक, सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. आंकवार मारये देवाचे माई सागाती, तिज्या पोती बागियोन जुजे, बागियोन धर्म दुतांक, बागियोन फ्रांसीस शावियर, बागियोन जुजे वाज आमचे गोंयचे सांत आनी सरकाळीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या सांता भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटू दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदोल आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. बागेवन फ्रांसीस शावेरान पेटयल्लो उजवाड आमच्या गोंयान आनी उदेंतीक आजुनूय जिवो आसा. हो उजवाड जळटो सांबाळूंक तुका आनी म्हाका आपयल्यान आमी जावया जेजूचे गवाय आमच्या घरांत, आमच्या शेजाऱ्याक, आमच्या सरभोंवती, आमच्या समाजान बरीं मनशां जावंक आदार दी म्हूण, आमकां शिकय म्हूण हात जोडून देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सगल्या वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्त चेड्याक आमी बरो भाशान उतरेकता तर आमकां चुदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय, सर वाखदांतली वाटाय. कित्याक राजवतकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्र पेशा भावार्थाचे देश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. शांती दियात. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. वच तो जेजू जाका फ्रांसीस शावियर भेटलो, ताचो दोनी केलो, आपलो दोनी केलो आनी आख्ख्या संवसाराक अदीक करून उदेंतीच्या लोकांक ताणें जेजूक पोरगटलो. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली आमकां जेजूचे गवाय जावंक आदार दितल्या जेवणान वांटो घेतली सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूची कूड रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. ह्या वेळार ओत्मीक तरेन आमी जेजूक आमच्या जिवितांत घेवया. ओत्मीक कोमयाव. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां पोरोस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्राप्तुया. प्रेतीच्या बापा, भाग्योन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतलेल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताजे असले उर्बेवन धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्याक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्याक तुवें बासायलोलें तें इनाम जोडूंक पावूं, क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या मोगान आनी खरें जेजूचे पाटलावदार जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे और उपकार. सगल्यांक तुमकां खुशालकायेन भरलेली भाग्योन फ्रांसीस शावेराची परब आवडटा. तुकाय आवडटा Happy father. Feast Happy of feast, Saint father. Francis Xavier.